बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. अधिक मोगाचे नो सोबीत सुंदर अपूर्वचे सुमधुर वातावरण आणि नव्या दिसाची आम्ही सुरुवात करना आसा. पवित्र पुस्तक म्हणटा कीर्तन 130:4 ओळ 3 Psalm 134 verse 3. सर्वेस्पर सर्ग आनी संवसाराचो रचणार सियोनांत हांव तुजेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पर देव तुजेर म्हजेर आशिर्वाद घालच्या खातीर भोव पयस सक्रामेंतांत हजरत आसतना ताका आमी स्वागत करया. गावन दैवीक गायना बुकांतलें गीत तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी खरो. पेज नंबर 112 112 E9 E9. तुस पुरो म्हाका तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. तुस पुरो म्हाका तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. पोस करताय तूं दिवसरो दुस्मानांत हांव कन पारो. पोस करताय तूं दिवसरो दुस्मानांत हांव कन पारो. तुस पुरो सोम्या तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. तुस पुरो सोम्या तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. सादार म्हाका तूं सादार तूं सर्गार पावोचें दार. तूं सादार म्हाका तूं सादार तूं सर्गार पावोचें दार. वार सुकलेल्यांक तूं फुडार पातकी मनशांक माफुदार. वार सुकलेल्यांक तूं फुडार पातकी मनशांक माफुदार. तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सर्गार पावोचें दार. तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सर्गार पावोचें दार. तुस पावो म्हाका तुस पावो तुस मुझे वाटेक दिवो. तुस पावो म्हाका तुस पावो तुस मुझे वाटेचो दिवो. जीव दिलोय दावन दावन काळो बरो वशाचें कील फाको. जीव दिलोय दावन दावन काळो बरो वशाचें कील फाको. तुस पावो सोम्या तुस पावो तुस मुझे वाटेक दिवो. तुस पावो सोम्या तुस पावो तुस मुझे वाटेक दिवो. तुस पुरो सोम्या तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सर्गार पावोचें दार. तुस पावो सोम्या तुस पावो तुस म्हजे वाटेक दिवो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तू म्हजो आदार तू म्हजो भरवसो तू म्हजो मोग तू म्हजी शांती तू म्हजें समाधान तू म्हजी बरी भलायकी तू म्हज्या सर पिडेक वकाल तू म्हज्या निरासपणांत देदेसपरपणांत वसवाडाचो दिवो.
म्हजो उज वाढतो, म्हजो काळो तूं धांवडयताय, म्हजो अंधकार पयस करताय, म्हाका सुटका दिताय. हरी एका बंदड्यांतल्या, हरी एका सांकळींतली, म्हाका वेडो केल्ल्या हरी एका नश्टांतलो, रिणांतलो, सोलवण्यांतलो, निरासपणांतलो, देदेसपरपणांतलो तुजसो म्हाका निवारताय. वैसांच्या वैसा, दैवीक वैसा, तुका जावं अर्घ आनी होगळा ससनाच्या ससना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो, आज आमी नव्या दिसाची सुरवात करता आसतना सर्वेस्पर देव आमचे लागीं उलयता. मातेवाचो वांजेल 20:4-13 बोल. मॅथ्यू चॅप्टर 24:13. शेवट पर्यंत थीर रावता तो बादशाह जातलो. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, शेवट पर्यंत थीर रावता तो बादशाह जातलो. कित्याक मोगाच्यान आमी शेवट पर्यंत थीर रावचे, तिरासाणेन आसचे, सोंसणीकायेन आसचे. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्यान ह्या संवसारांत देव आमची पारखवणी करता, तपासणी करता, आमची परिक्षा करता. देव आमच्या दोळ्यांक दिसना तरी मोगाच्यान आमी सदांच देवाच्या दोळ्या मुखार आसा. ताणें आमकां ताच्या दोळ्या मुखार दवरून काडून घेवन तो आमची परिक्षा करनासा. ह्या संवसारांत देव आमच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यार आमी देवाची जावन जियेतावंगी, ह्या देवसाराची जावन जियेतावंगी म्हणून. देखून मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येत आसतना आमी उडासतोर जी आमची परिक्षा जाता, आमची पिडा आसा तर मोगाच्यान तो देव गूण करूंक शकता. वैज आमच्या जिवितांत एक तात्वर आसल्यार ते भरती करून आमकां जाय आसलें सगळें तो वदकसून दिवंक शकता. तरी मोगाच्यान देव गळाय करता आनी आमची परिक्षा करता. देखून मोगाच्यान हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या वचरांत 30 आनी 6 वळीर आमी अशें वाचता. हिब्रूज चॅप्टर 10:36. देवाची कुशी करून ताणें बसयिल्लें जोडूंक तुमी पाव जाय जाल्यार सोंसणीकायेची तुमकां आनिकी गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, देवाची कुशी करून ताणें बसयिल्लें जोडूंक तुमी पाव जाय जाल्यार सोंसणीकायेची तुमकां आनिकी गरज आसा. त्या पोपय सक्रामेंताचेर दीस घाला मोगाच्यान आनी उपरांत म्हणा, देवाची कुशी करून देवा तुवें बसयिल्लें जोडूंक हांवें पाव जाय जाल्यार म्हाका सोंसणीकायेची आनिकी गरज आसा, तिरासाणेची आनिकी गरज आसा. शेवट पर्यंत म्हजो भावार सांबाळी जाय, म्हजो भरवसो सांबाळी जाय, म्हजी पातेणी सांबाळी जाय. हांव तीर रावल्यार मात्र बादशाह जातलो. वय समियान जेजू म्हजी बादशावी, म्हजी सोडवण भियान आनी तरतरोन म्हणल्यार बरी ती जोण घेवंक हांवें कठीण परिश्रम करी शंकर. निराश जावं म्हाका सोडी नाका. वय बरवसो सांडू म्हाका सोडी नाका. देदेस्पर जावं म्हाका सोडी नाका. तुजे थंय हांव यशस्वी जडटलो, हांव बादशावी जडटलो, हांव सुफळ जातलो, हांव शेवटाक पावतलो. हालेलुया. होसान्ना. आतां रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आमी काडल्यार 12वा वचर पयल्या आनी दुसऱ्या वळीर आमी अशें वाचता. रोमन्स चॅप्टर 12:1-2. देवाक मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसाय. देवाची खुशी कितें म्हण सोदून काडून तुमी पावतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, देवाक मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. देवाची खुशी कितें म्हण सोदून काडूंक पावतल्यात. वय समिया जेजू तुका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी कितें म्हण सोदून काडूंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका अभिषेक कर. देवसाराच्या बंदड्यांतलें म्हाका सुटका दी. हरी एका शिरापांतलें, हरी एका पातकाच्या शिक्षेंतलें, पुर्वजांच्या आवय बापायच्या भाव भयणीच्या ह्या सगळ्या मनशा कुळाच्या त्या सर शिरापांतलें, सर पातकाच्या शिक्षेंतलें, सर बंदड्यांतलें म्हाका सुटका दी. हालेलुया. आतां म्हाका तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 12 बोल म्हणटा. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 6:12. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सासणीक जिविताची इनाम जोड घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळा. हालेलुया. सांगा, भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झुजाचंय, सासणीक जिविताचें इनाम जोड घेचंय. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळा. वय समियान जेजू तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. भावार्थाचें झूज बऱ्या तरान झुजोवंक, सासणीक जिविताची इनाम जोड घेवंक ह्याच खातीर तुवें म्हाका आपयलाय. तूं म्हाका गूण करताय, तूं म्हाका बरें करताय,
करताय. हांवें मागलेलें सगळें तूं म्हाका फावो करताय. ह्या संवसाराचो उस वाड करताय. प्रतवेचें मीठ करताय. ह्याच घडये तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या गरजांनी पाव. सगळ्या मनशा कुळा खातीर हांव मागतां. सर गरजेवांचा पासत मागतां. पिडेस्तां पासत मागतां. कश्ट जाल्ल्या पासत मागतां. काम नातल्या पासत मागतां. निराश जाल्ल्या पासत मागतां. देजस्पर जाल्ल्या पासत मागतां. कठीण परिस्थितींत आसल्या पासत मागतां. हालेलुया, हालेलुया. मोगाचें न्हू आमी सगळ्या मनशा कुळा मागया आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमी जेसूक आमच्या जिवितांत आपोवया. E36 आमच्या गायनाच्या बुकान पेज नंबर 128 1 to 8. म्हज्या जेसू मोगा जेसू जिणेन म्हज्या बेगीन तुये. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी निराश नाका. असं मी काळजांत ना पळय. जर तर तुवें सोसणीकाय होगडायला सम्या लागीं म्हण म्हजी सम्या म्हाका सोसणीकाय दी. तिरासान दी. म्हज्या भावार्थांत हांवें तिरासान सांबाळचें. म्हज्या काजारी जिवितांत हांवें तिरासान सांबाळचें. म्हज्या ह्या जागे जिवितांत हांवें तिरासान सांबाळचें. म्हज्या कामाच्या जाग्यार कितले कश्ट असल्यार हांवें तिरासान सांबाळचें. म्हज्या संबंधांत म्हज्या इश्टागातीन म्हज्या सेसमाराक कितली दगदणी असल्यार हांवें अखेर भुरग्यांक तिरासान सांबाळचें. सोमिया म्हज्या सांगाता राव. सोमिया म्हज्या सांगाता राव. सोमिया जेसू म्हज्या सांगाता राव. म्हज्या जेसू मोगाळ जेसू जिणेन म्हज्या बेगीन तुये. म्हज्या जेसू मोगाळ जेसू जिणेन म्हज्या बेगीन तुये. म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या पोटलून तुझ्या. म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या पोटलून तुझ्या. सोसणीकाय उणी जाली जाल्यार तिरासान उणी जाली जाल्यार आपय समिया जेसू घेता तो तुज्या जिवितांत. थंयसर आसा विदेशांत एक भाव. थंयसर वचून तो शिकलो. ग्रॅज्युएशन केलें काम मेळटा म्हणून. पूण आतां त्या कामाक थंयसर वयता आनी शिकलेल्या शिकपाक थंयसर काम मेळना. आतां परतून नवें शिकोवंक सांगलां. येदोळ वचून ताणें 60 लाख रुपये खर्चिलात आनी आतां परतून 80 lakhs रुपीज ताणें खर्ची जाय ती सर. देखून तो भाव निराश जाला. देजस्पर जाला. कोणाचें तोंड सयत पळयना. वय योमते पडून बेड्डार न्हिदोन आसा. आवय बापूय हांगासर दुकां गळोन आसात. वय 12 जाणां थंयसर जर्मनी गेल्यात, फ्रांसा गेल्यात, आयर्लंडा गेल्यात, कॅनडा गेल्यात. थंयसर शिकप जालां पूण आतां काम ना. परमनंट विजा ना. अमेरिकांत आसा थंयसर आतां विजाक कितलेशे लाख कितलेशे करोड भरी जाय म्हण सांगल्यात. जोडलेले पयशे सगळे भरी जाय पडटा विजा मेळोवंक. आनी आतां गांवाक येवंकय जायना. थंय रावोंकय जायना. खंय जायला येता कोणा म्हणल्यार भिरान. काम येता म्हणली भिरान. म्हज्या भावा भयणी निराश जायनाका. तेजस्पर जायनाका. थंयसर आसा एक भयण 12 वर्सां 7-8 वर्सां तावन मोगार आसा. पूण तो चेडो ताच्या लागीं काजर सांग आयकना. ते ताका मेळोंक म्हणून इंग्लंडा सयत वचोन थंयसर सयत रावन आयलें. तरी तो काजर जावंक फाटीं घालता. ती भयणीक निराश जाता. तेजस्पर जाता. ते म्हणटा म्हाका आनी तिरासाण सांबाळूंक जायना. कामाच्या जाग्यार जायते कश्ट आसले. कश्ट जातात म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. पूण जेसू तुज्या सांगात आसा. वारें वादळ जिणयेंत म्हज्या आयिल्ल्या वेळार हांव भियेतां. तुजे बगार जियोंक नाका. आसरो म्हजो वेंगता तुका. जेसूक वेंग मार. वारें वादळ जिणयेन म्हज्या आयिल्ल्या वेळार हांव भियेतां. वारें वादळ जिणयेन म्हज्या आयिल्ल्या वेळार हांव भियेतां. तुजे बगार जियेवंक नाका. आसरो म्हजो वेंगता तुका. म्हज्या
मोगान तुझ्या ओढून तुध पै मोगाच्या नो पिढे शिडे वेळार आम्ही निराश जाता या दिसांनी सबार जाणां हांगासर आयलीं आनी म्हणटात फादर पिडे वयर पिडा कश्टा वयर कश्ट वजा वयर बरकोटो कशें सोंसचें कितली पिडा आपणा पिडा बायलेक पिडा आपणा पिडा आपल्या घोवा पिडा आपणा पिडा आवय बापाय पिडा भुरग्यांकी पिडा आनी एकले भयण आनी ताचो नवरो खासर जावन 5 वर्सां जाल्यात एक भुरगो जल्माला तो ऑटिझम त्या भुरग्याक बरें करून वचून कितले प्रयत्न केले बरें करून कितल्या डाक्टरला गेले कितले वखदां दिली कितले ट्रिटमेंट दिले अकरेक आवयक आतां एंग्जायटी डिसऑर्डर हात पाय कामतात राती न्हीद पडना आनी मुखार त्या भुरग्याक कशें सांबाळचें आनी एक भुरगें जायगी नाका कामां वेचेंगी नाका काम सोडचेंगी फुडारान कितें जायते जाणां कश्ट जाता सर्जरी करचेगी नाका दंपरागांठी दुखता आसतना सर्जरी केल्यार कितें जायत पेंगटा दुखेवरी कश्ट जातात जिरवणेच्या समस्येवरी कश्ट जातात आनी हे बैठ काजार जाला भुरग्याचे देणे जाय म्हणून रडोन आसा पूण फेलोपियन ट्यूबान समस्या जावन ते काडचे पडले एक फेलोपियन ट्यूब आनी एक ओवारी काडचे पडले आनी एक खांदी सिस्ट जाला घोवाक तरी भुरग्याची बहुत विशेष आशा आसा आपणाची पिडा कशें घोवाक संतोष भरीत करचें एक भुरगें दिवचें आपणा पिडा आसा मोगाच्या न्हू आमचो SVDचो स्थापक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन SVD सभेसाने स्थापन केली 150 वर्सां आदी हे वर्स जुबलेवाचें वर्स 60 सेंटिनियल जुबली इयर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाक कितले कस असले 1870 आनी 5 इसव्यांत 1875 SVD सभा सोचिएतास वबी दिविनी दैवीक शब्दाचो मेळ सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड ताणें करता आसतना ताकाच जायते पिडा शिडा आसले जायते दुखी ताच्या कुडींत आसले संवसारांत हांवनी जायते तरान ताका दोगदोणी मेळ्ळी ताका निरासपण मेळ्ळें कोणेंच ताका प्रेरण दिलें ना कश्टांनी ताणें ती सभा घडली करता आसतना ताचे कांयच पयशे नासले म्हणटात एक देडकी नासले नॉट इवन ए फ्यू कॉयन्स पण देवाचेर बाद्येन विश्वास दवरून ताणें प्रारंभ केली पूण सुरवेर कोणूच सेमिनारिस्ट ताका मेळ्ळे ना आनी उपरांत जे कोण मेळ्ळे ते सोण गेले आनी जे कोण पाद्राक मेळ्ळे तेय पिडेस्त सबार ह्या ताका सांगात दिले ताच्या दोळ्या मुखार ते मरण पावतना कितले बेजार जाली ताका दान दिवच्या दानी ही ताचे ताका पात्रार मरण पावतना कितलो कस जालो दीस जालो ताकाच पिडा शिडाय तरी ताणें धैर्यान तिरासाणेन ताणें ताचे मेळ SVD मेळ म्हूण दर्शन व्हेलो चौका सगळ्या संवसारा विस्तारलो आज लगभग 80 देशांनी SVDचे आसात आनी लगभग 6000ची चड ह्या थंय जर वावून आसात सगळ्या संवसाराक कितलेशे DSCC आसात कितलोसो लोक SVD ह्या जाका द्वारे सुवार्थेचो उजवाड पळोवन आज क्रिस्तांव जावन महिमेचें जिवीत जीवन आसात देखून म्हज्या मोगाच्या भावा कश्टा दुखांत पिडे शिडेंत वायटांत सांबळोन वळवळतना सोम्याक तूं आपय निराश जायनाका कष्टा दुखा पिडे शिडे वायटा सांपळो वळवळता कष्टा दुखा पिडे शिडे वायटा सांपळो वळवळता रीते जिणे तुझे विणे तुझ मोजे सरी देणे मोजा जेजू मोगा जेजू मोजा वेगिस्तुये माता तुझ्या गोपांती पय मोगन तुझ्या पोटलून दूध मोगाच्या अखेर पर्यंत आमी तिरासाण सांबाळची गरज आसा कित्याक आमच्या जिवितांत कश्ट पिडा शिडान वरायत आसतना मोगाच्या आमी केदाळे जाणा जायचे कीर्तन 60 आनी 6 दावी बोळ म्हणटा साम 66 वर्स 10 देवा तुवें आमची परीक्षा केली रुपे नितळ करता ते भाशेन आमकां नितळ केली प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया. आमच्या कष्ट मोगाच्यान आमच्या दोळ्या मुखार आसतना, आमची पिडा शिडा आमच्या दोळ्या मुखार आसतना, आमच्या जिवितांत व्हड नश्ट, व्हड एक कश्ट संकश्ट, व्हड तरान आमकां कोणी विश्वासघात करता आसतना, कोणी आमकां तिरस्कार करता आसतना, आमचें नांव पाड करता आसतना, आमी नासल्ले आशेत आसतना कोणी हे आमच्या विरोध माट मंत्रां जादू मंत्रां पितेसपणाचे सकत दुष्ट सकत पाताळाचे सकत धाडटा आसतना मोगाच्यान हेंच उतर आमच्या दोळ्या मुखार आसूं दी. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, देवा तुवें म्हजी परीक्षा केली, तुवें म्हजी परीक्षा केली, रुपे नितळ करतात नितळ करतात. त्या भाशेन त्या भाशेन आमकां नितळ केली. आमकां नितळ केली. वय समया जेसू आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यात, कश्ट आयल्यात, जायते पिडा शिडा आयल्यात, आयल्यात, जायते अनवर आयल्यात, आयल्यात. पूण ह्या सर्वांती सर्वांती हांव जायते वन जातलो, जातलो. कित्याक तूं म्हज्या सांगात आसाय. आसाय. तूं म्हाका बुडोवंक सोडिनाय, बुडोवंक सोडिनाय. उदकांतल्यान गेल्या रे गेल्या तूं म्हाका बुडोवंक सोडिनाय. बुडोवंक सोडिनाय. हांव उज्यांतल्यान पाशार जाल्या रे जाल्यार तो उजो म्हाका हुलपोवंक सकना. सकना. केदे व्हडली पिडा आयल्या रे पिडा आयल्या ती म्हाका रे. मरण हाडूंक सकना. सकना. तुंच ती गुण करताय, करताय. तुंच म्हाका निवारताय, निवारताय. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो दुस्मनाच्या हातांतलो. तुंच म्हाका सोडयताय. सोडयताय. वय मोगाच्या न्हू गेल्या त्या 22 वर्सांत डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर भोव आपुरबेन प्रगतीच्या वाटेन वय बळवंत आनी बळवंत जावन येता. चड आनी चड लोक हांगासर येता. वय मोगाच्या न्हू 22 वर्सां आदी हांगासर प्रारंभ करतना मोगाच्या न्हू हांगासर केवल एक जागो मात्र आसलो, पूण आज हांगासर मोगाच्या न्हू कितले सवलती आसात, कितले लोकांक येवन रावोंक बऱ्यांतले बरी वय बिल्डींग आनी बऱ्यांतले बरी रुमां आसात, आनी केदें व्हडलें हॉल आसा, कितले आपुरबेचो रेतेरीचो जागो आसा, सगळे सवलती आसात. मोगाच्या न्हू वारें वादळ आयलां ह्या डिवायन कॉल सेंटराच्या जिविताच्या वाटेन. गेल्या त्या 22 वर्सांत सबार जाणांनी चिंतलें सयत तें पडोन वेता कोण ना, तें रावता कोण ना, आनी थंयसर रेतेऱ्यो जायनात कोण ना म्हणून. वय मोगाच्या न्हू जायते कश्ट आयले, पूण मोगाच्यान आमी तिरासाण सांबाळल्या आनी साध्य जालां भोव पयस सक्रमांतल्या जेजूच्या कृपेन. मोगाच्यान हांगासर भोव पयस सक्रमांतचें आराधन म्हणल्यार रावना. कोरोना वेळार सयत मोगाच्यान वय सगळो संवसार शांत प्रशांत जालो तरी मोगाच्यान हांगासर निरंतरी हांगासर भोव पयस सक्रमांतचें आराधन चल्लां. सगळ्या संवसारा खातीर मोगाच्यान हांगासर मागणें चल्लां. जशें धुंपासो तो धुवर वयर चडटा तशें आमचें मागणें सरकार सिंहासना मुखार तें पावलां. मोगाच्यान हांगासर विनवणी घाल मागणें केलां. कितलेशे जाणांनी मोगाच्यान हांगासर सेवा दिल्या आनी आज देखून मोगाच्यान ताचो फळ जावन व्हडा संख्यान हजारांनी लोक हांगासर येता. हांगासर बरेंपण जडटा, हांगासर मोगाच्यान गुण जाता, हांगासर सुडका सोडवण जोडण आसा. देखून मोगाच्यान ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर 2 तारखेर 3 तारखेर 4 तारखेर वार्षिकोत्सवाच्या संदर्भी विशेष मागणी हांगासर दवरल्यान, विशेष विनवणेची मागणी हांगासर दवरल्या, विशेष आराधन व पयस सक्रमांचें आराधन हांगासर बऱ्या भलायकेचें मागणें, सुडके सोडवणेचें मागणें, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचें मागणें, देवाच्या उतरांच्या सुवार्थेच्या परगटण्याचें मागणें हांगासर दवरलां. ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर सगळी रात हांगासर जागरण आमी चलयतले. ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर दनपारां 4 वरां 7 वरां पर्यंत वय गॉस्पल म्युजीक बँड हांगासर चलोवन व्हरतले. खानदारांक गावन प्रोफेशनल्स येवन बऱ्यांतले बरें संगीत वाचन केळोन मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होकलाप दितले. 3 तारखेर सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत विनवणी घालून आमी मागणी करतले. वी विल हॅव द इंटरसेसरी प्रेयर ऑन 3rd of October. On the 4th of October we have we are celebrating the solemn anniversary celebration from morning 9 o'clock till 3 o'clock. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत. वय ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड रातावनी हांगासर येतलो. मनादीक बाप क्लिफर्ड फर्नांडीस कुलशेखर फिरगेची विगारी हांगासर येतले. रातीचें जागरण चलोवन व्हरूंक आमचो मनादीक बाप वय सिरिल लोबो हांगासर येतले आनी हांगासर विनवणेची मागणें चलोवन व्हरूंक मोगाच्यान हांगासर आमचे एसडीचे सगळे यासक हांगासर आसतले आनी थंयसर गॉस्पल बँड चलोवन व्हरूंक आमचो मनादीक बाप पियूस डिसोजा शिवमोगा दीस जावन येतलो. तर मोगाच्यान आमी आमच्या जिवितांत कसली जिणयेंत खंत बेजारी आसल्यार आमी पियोवचे नाका, आमी खावचे नाका, सम्याक आमी आपोवया. जिणयेंत आसा खंत बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय, दुखां आमची पुसून तूं काड, म्हजे संगी सदांच तूं राव. सम्याक मोगाच्यान आमी आरावन धरया, पटलून धरया, आमच्या जिवितांत आमी ताका आपोवया. तस्सो तुमचे पिडा गुण करतलो, तस्सो तुमकां एक बरी सेरीक फाव करतलो, तस्सो तुमकां खातारी जिवितांत बरी भुरगीं फाव करतलो. वेळार वय भुरग्यांचे भाग, वेळार तुमकां तुमचें म्हणलें घर, वेळार तुमच्या जिवितांत हर एक अभिवृद्धी तो फाव करतलो. वय सम्याक तुमचें जिवीत समर्पण दिया. जिणयेंत आसा खंत बेजारा ना समाधान तुजे शिवाय, जिणयेंत आसा खंत बेजारा ना समाधान तुजे शिवाय, दुखां म्हजी
हात वयर करून ताका उलो मार. मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या जिणयेंत म्हज्या बेगीन सो तूं ये जेजू. बेगीन तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय. गोपांतली पळय. मोगान तुज्या मोगान तुज्या ओडून तूं धर. मोगाच्या न्हू जो कोण तुमच्या मदें जेन्ना दिवस आचरसून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोश पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. काजाराचो दीस आचरसून आसल्यांक तुमकां आमी व्हेरी हॅपी वेडींग एनिवर्सरी कसलोय संभ्रम संतोश तुमी आचरसून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोश पावता. 18th birthday of Josephine Montero, birthday of Cecilia D'Souza Alangar Mudibidri, first birthday of Skylar London. आनी तशेंच मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी महत्कार्यां तांणी अनुभव केल्यांत देवान तांचेर जायते आशिर्वाद घालून तांची सगळे त्या सवानी देव तांकां पावला देखून. एलेन कोहेल्लो for all the favors received. Vasant and Marita Fernandez and family from Bangalore, thanksgiving for all the favors and blessings received. मरणांत पिड्यांतले देवार निवारलेल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत कुडींत आसली दूख नपय जाल्ल्या पासत हांगासर रेतेरकन गेल्या उपरांत कुटुंबांत एक विशेष संतोष आनंद आयिल्ल्या पासत वैयक्तीक जिवितांत आध्यात्मीक वाडावळ मेळिल्ल्या पासत हांगासर रेतेर वेळार एक बरें कुमसार जावं जिविताचें कुमसार जावं खरी सडवण म्हळ्यार कितें समजूंक जाल्ल्या पासत आनी मरियमा विशयान विशेष बरी जाणवाय मेळिल्ल्या पासत आनी मरियमाद्वारे जायते आशिर्वादां बेसांवां तांच्या कुटुंबाचे तांच्या बिझनसाचे तांच्या भुरग्यांच्या जिवितांत फाव जाल्ल्या पासत वय दुव्या आनी जावया मदें आसलें मनस्ताप पयस वचून आतां माया मोगान जियेता देखून सून आनी पुतां मदें वय नव्यान माया मोगांनी एकवट आयिल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी तशेंच भुरग्याची पिडा देवान अजापांनी म्हणल्यार बरी गुण केल्ल्या पासत त्या ऑटिझम पिडेतावन त्या भुरग्यान बरें जाल्ल्या पासत आनी तें बरें काम मेळिल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत आनी ती परमनंट विजा परमनंट वय थंयसर रावंक परमीट PR मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका समियान जेजू. आतां आमी विविध त्या समा पासून मागोंक उलो दिला फॉर द गुड हेल्थ ऑफ डेनिस मिनेजियस बळकुंजे, फॉर ए प्रमोशन अँड बेटर जॉब एलेन कोयलो, फॉर गुड हेल्थ अँड पीस इन माय फॅमिली एलेन कोयलो. तशेंच बरी सैरी मेळच्या पासत परमनंट विजा जावचे पासत पासपोर्ट मेळच्या कडकडी आसा ते पयस सरचे पासत कोर्टाच्या केसीन सुटका मेळचे पासत मोगाचो मनीस जेलांत आसा ताणें फाटीं येवचे पासत घरांत शांती समाधान मेळचे पासत जागो बऱ्या तरान भाव भयणीन सांगात मेळोन वय वांटे घर दिवचे पासत आनी भुरग्यांची पिडा गुण जावचे पासत भुरग्यांचे शिकाप बऱ्या तरान जावचे पासत भुरग्यांनी वायट संवय जावन अलग जावचे पासत काजर जावं आयकनातल्या भुरग्यांनी वेळार काजर जावचे पासत भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत घरांत शांती समाधान मेळचे पासत आड वाटेन गेल्लो पूत परतून फाटीं येवचे पासत वय खोटेपणांत जीवन आसा आपणाचो पूत ताणें बरें जायचे पासून मागोंक एका आवय बापायन विशेश तरान हांगासर विनवणी गेल्या आनी तशेंच IELTS OET एग्जामान पास जावंक आनी परगांव थंयसर प्रमोशन मेळोंक कामाच्या जाग्यार ह्या सर त्या पासत भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्या पासत आमी मागया देवादीन मर्सिन मचादो, निकोलास आनी मॅगदलीन मास्कारेनस मुंबय, विनीफ्रेड रोच अलंगार, विक्टर वाज 13th death anniversary, सोजा गेल्या आनी कोयलो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यान पासत उडास करता एलेन कोयलो, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ रोजी फॉन्सेका, देवादीन मोंती आनी जॉन बॅप्टिस्ट सँक्टिस, लिली मेंडोन्सा, रोजी फॉन्सेका फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी, फिलोमिना फेर्नांडीस, स्टेला रोड्रिगस, फिलोमिना फेर्नांडीस, रॉबर्ट बर्बोसा पुनरूर, ऑल्विन फेर्नांडीस बर्थडे रिमेंब्रन्स फ्रॉम पेरमुदे, पिंटो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यान उडास करता लीना फेर्नांडीस बेंदोरवेल, फ्लोरा क्रास्ता त्रासी, बेनेडिक्टा डिसोजा पनीर, पुलगतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. शासनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. दिमेर पडया आनी सम्या जेजू कुला मारया. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तूं ये जेजू आमच्या जिणयेंत ये आनी आशिर्वाद घाल जेजू. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या
म्हाका तुज्या गोपांतली पद मोगान तुज्या पोटलून म्हजें नांव रॉबर्ट. हांव गांवांत केरांत रावचें मुंबय. हांव 5-6 म्हयने पयलीं म्हाका शीक पडलो. चिकन बुनिया म्हूण ताप येयलो. तो 3-4 दीस म्हाका ताप येयल्या वरवीं म्हज्या आंगांत मस्त दूख आहली. ते डॉक्टर सांगलें 3 म्हयने जातले, 6 म्हयने ते व्हड जातले म्हणून. तरी ह्या घडी आतां हांव 75% बरो आहा, 25% बाकी आहा. हांव ह्या सुवातेर येवंक कारण म्हळ्यार हांव हे डिवायन सेंटर चालू जाल्यार त्या वर्सा आमी म्हज्या भुरग्यां फॅमिलींत येवनूच आसलो. तर ह्या वर्सा येवंक हांवें नोव्हेंबरांत हांवें म्हज्या मलगड्या चेडवा सांगलें आतां इल्लें बरो हांव आमी डिवायन सेंटर मुल्केची या. मुल्के येवंक कारण कितें म्हळ्यार म्हजो एक व्हडलो भाव शीक आहलो किरांत. तो आतां मुळबुद्री आहलो. तो शीक ते भयणी कडचे द्वे कडच्यान ती ताका सांबाळटाली. थंय मी सांगलें ते ती काडले नोव्हेंबरांत. तर म्हाका येवंक जावना कितें कारणा खातीर म्हज्या कुडीन मस्त दूख आहली. ते हांव सांगलें भुरग्यांक सांगलें ते कॅन्सल कर, आमी मागीर पळया म्हणून. ती आमी तिकेट 2 दिसां पयलीं तिकेट कॅन्सल केली. ताजे मागीर म्हाका म्हजो भाव एकदम शीक पडलो, सिरियस जालो. म्हणलें ते तडे लास्ट टायमाचेर ताजे दिवंक आहलें ते पाद्रेबान दिलें. वता तो उलयना तोंडान पुरो पडुल्लें. ते मरता सगळे तेजी दुवो सगळ्यो गांवाक गेले. तर म्हजो भाव आयलो, धाकटो भाव. म्हाका येवंक जायना, म्हाका म्हज्या दूख कुडीन मस्त आहली. तर हांव येवना. ते मागीर जानेवारी पेपरान भुरग्यांक सांगलें आमी तिकेट काडया, तुमी कामा कडेन रजा घालया, पळया ट्राय करता म्हणून. जानेवारी मेळना, फेब्रुवारी मेळना, मार्च एप्रिलांत म्हज्या दोगां भुरग्यां आयल्यान एकलो चरको मुंबय येवना खंयच्या कारणा खातीर. आमी जी बायल आयल्या आमी तिकेट काडली. आमी सांगलें आनी आमकां दिवाणीचे चॅकअप कर सांगलें. ते कोंकणी रिट्रीट खंयच्या टायमार येतात पळया, त्या टायमार आमी या आनी मागीर म्हज्या भावाक मेळया म्हणून. 6 तारखेक कोंकणी रिट्रीटा आनी शुक्रार दीस म्हजो भाव ताजी बिजार रावता ती सांबाळटली. प्रायवंत आहलो म्हजो भाव, ताका वचून मेळया म्हणून. हांव कालच जाता जेजूक अर्घ आनी वगळाप दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव कुंटल नगर फिरगजेचें. हांव सुमार तेंपान म्हजी भलायकी बरी ना. आतां इल्ली बरी आसा. पोर 23 तारखेर सकाळीं पडुल्ले. ते देखून हांव देवाक अर्घ दिता. त्यान तूं म्हाका राखल्या खातीर. तशेंच सांगापोर पाद्रेबान सांगलें तुज्या बरयांची दूख उणी जाली म्हणून. तशी म्हजी बरयांची दूख आज काल मस्त उणी आसा. ताका हांव देवाक अर्घ दिता. गीत नंबर A15, A15. संतोषाची बोबाट मारा सोमे जानांगानो अर्गादिया दिन वासुया देवाक लोकानो संतोषान बोगाल पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्हास गीत गाऊन माना ताचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो तिरासाण सोसणिकाय आणि भरवोसो आमच्या क्रिस्तांव जिणयेंत प्रमुख वांटो घेता. देखून आमी देवा लागीं हर एक पटी मागा जाय सोसणिकाय दीघ सोसणिकायेक आमी म्हणटा आमच्या भावार्थान तिरासाण. तशेंच बरवोसो एक दीस आमी बदलतल्या, सगळीं बदलतलीं, सांगाता आमी सासणीक जिवीत जोडटल्या. आयच्या पयल्या वाचपान येजरा त्या शास्त्री त्या याजक आनी प्रवाद्याची दीग सोसणीक आमी जाणा जाता. तशेंच वांजेलांत
जेसूची दीग सोसणीकाय आनी जेसूच्या आपोस्तलांची पाटलावदारांची दीग सोसणीकाय. तरी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमकां ती दीग सोसणीकायची गरज आसा. आमच्या बेसांत, आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या बिझनेसांत, आमच्या शेताबाटांनी, आमच्या कुटुंबा जिवितांत हर एका संगतींनी आमकां ती गरज आसा. सर्वेस्पर देव आमकां तो दिता. तर आमच्या जिवितांत आमी सोसणीकाय होगडायलेल्या पासत वा सोसणीकाय पासत त्या तिरासाणे पासत देवा लागीं आमी मागनांतल्या पासत आनी पवित्रत्म दितना आमी ती इन्कार केल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. समया जेजू तूं पातक्यां कापूंक नायलोय, हांव पातकी म्हण वळखून घेता. तूं म्हाका कृपा दितना सयत हांवें ती तिरस्कार केल्या, इन्कार केल्या, ती हांवें जोडूंक ना. आनी सोसणीकाय नासतना हांवें जियेलां रागार, क्रोधार, हग्यान, रक्तमासाच्या वंदाण्या प्रमाणे जियेलां. समया काकूत कर, सम्या काकूत कर. समया जेजू तुज्या भोव पवित्र आमोलीक रक्तान तुवें आमकां सोडयलां. तुज्या खुर्साच्या मरणाक आमच्या दोळ्यां मुखार दोन घेवन तुज्या खुर्साची ती कृपा आमी आमच्या जिवितांत गळसी जाय म्हूण तूं आशेताय. पण त्या खुर्साच्या कृपा हांवें म्हज्या जिवितांत वाळोवंक हांवें सोडिनातल्या पासत हांव बक्षाणें मागतां. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तूं पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडलाय, सर्ग उक्तो गेलाय म्हज्या खातीर आनी थंयसर बापाच्या उजव्या बसलाय. सदांच तुजेर हांवें दीस लावन तूं बापा लागीं विनंती कर, आमकां धाडताय ती कृपा आमच्या जिवितांत आमी ती गळशिनातल्या पासत ती आमी स्विकार करनातल्या पासत बक्षाणें मागता. समया काकूत कर, सम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समर्थीचे सगळी नियमां तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थरयल्याय. तुज्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविता फावोंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. येजराच्या पुस्तकांतलें वचप. संजेचे बलयेचे वेळार हांव म्हजे दंडोवणेंतलो उठलो आनी पिंजलेलो शेलो आनी दगलो आनी की म्हज्या आंगार आसून हांव दिंब्याचेर पडलो. हांवें म्हजे हात विस्तारून धरले आनी सर्वेस्परा म्हज्या देवा लागीं प्रार्थना केलें. हांवें म्हळें, म्हज्या देवा, म्हजे दोळे तुजेशी उबारूंक म्हाका लज दिसता आनी म्हाका धैर्य मेळना. कित्याक आमचे अपराध आमच्या माथ्या वयर वाडल्यात आनी आमची फातकां आकाशा पर्यंत पावल्यात. आमच्या पुर्वजांच्या काळांतावन आज पर्यंत आमचे अपराध व्हड आसात आनी आमच्या खोट्या करण्या पासत आमी आमचे राय आनी आमचे येजाक परक्या देशांच्या रायांचे आधीन जाल्या आनी तलवार, निर्वासन, लूट आनी अवमान हे सगळें आमकां भोगूंक मेळ्ळें. आयची परिस्थिती अशीच आसा आनी आतां एक घडीभर सर्वेस्परान आमच्या देवान आमची दया केली. ताणें आमचे मदल्या तोड्यांक निवारलें आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां एक आसरो दिलो. हे परी आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक परजळ दिलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमचे तें इल्लो नवो जीव भरलो. वय आमी गुलाम, पूण आमच्या गुलामपणांत आमच्या देवान आमकां सोडूंक ना. ताणें आमकां पर्सियाच्या रायाची कृपा लाभयली. आमच्या देवाच्या मंदिराचें पुनर्निर्माण करूंक आनी पाड पडलेले स्थितींतलें तें परत उबारूंक ताणें आमकां नवो जीव दिलो आनी जुदान आनी जेरुजालेमांत आमकां एक सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. सर्वेस्पर एक फावटी शिक्षा लायता, अनेक फावटी बक्षिता. तो मनशांक धरणीपंदल्या पाताळांत पिचार करता, तरी नासाच्या पोणांतली हात दिवन तांकां वयर काडटा. कोणेंच ताच्या हातांतली सुकोवन घेवंक जायना. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. राष्ट्रां मदें ताणेंच तुमकां शिंपडायली, तरी थंयसरच ताणें तुमकां ताची वळवीक दाखयली. देखून सर जिव्या मदें ताका नावाडा, कित्याक तो आमचो धनी, तो आमचो देव, तस्सो आमचो बापय, तस्सो देव ससनाक ससनाक. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. पळय कितल्या बरेपणान ताणें तुका वागयलां. व्हडल्या ताळ्यान ताका अर्गां दी. नित्यवन देवाक वंदी, सर्वय काळांच्या रायाक हरसी. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. हांव जाल्यार म्हज्या गुलामपणाच्या गांवांत ताची स्तुती करीत आसां.
ताचे वडपण आनी पदवी पातकी राष्ट्रांक परगट करीत आसा. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. पातक्यानो ताचेशी पाटी येया. तुमची साल ताचे मुखार नितिवंतपणाची जावं दी. तुमचेर दया दवर तुमची तो काकोळट करूंक पुरो. ससनाक जी येता तो देव सदैव जावं. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचे राज लागीं पावलां. पातकीजीनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्य. त्या दिसांनी जेजून 12 जाणांक सांगता आपयले आनी तांकां सर देंवसार धांवडोवची आनी पिडाशिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. उपरांत देवाचें राज्य परगट करूंक वा पिडेस्तांक गूण करूंक म्हूण तांकां ताणें धाडले. तो तांकां अशें सांगी लागलो, वाटेक कांयच व्हरी नाकात. दांडो, पोतें, बुती, दोडू खंयचेंय नाका. बदलून दोगलोय नाका. ज्या घरांत तुमकां स्वागत दितात त्या घरांतच रावा. थंय थांवनच तुमची मुखली वाट धरा. जंय तुमकां स्वागत दिनात त्या शहरांतले तुमी भायर वेताना तुमच्या पांयांक लागलेली धूळ सयत फाफून सोडा. तुमी तशें केल्लें तांचे विरोधी एक साक्ष जावं. आनी ते भायर सर गेले आनी हळ्ळेन हळ्ळेक पैन करून सुवार्ता परगट करीत आनी पिडेस्तांक बरी करीत गेले. समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समयान जेजू क्रिस्त ते अदीक मोगाचे न्हू. ह्या दिसांनी आमी पयल्या वचपांत एजरा प्रवाद्याच्या वा याजकाच्या ह्या शास्त्राच्या बुकांतलें वाचतां आनी नियाळ करता. एजरा मोगाचे न्हू आमकां ससणीकायेक एक देख आदर्श जावन आसा. समी जेजू जियेल्याचें की पयलें 6 शतमाना पयलें थंयसर इस्रायल परजा निर्वासीत जाली. दे वर टेकन इन टू कॅप्टिविटी बॅबिलॉनाक. नेबुकदनेझार रायान थंयसर तांकां व्हेल्लें. पूण ते कश्टांत संकश्टांत आसल्यार तांचे पैकी 12 जाण सोसणीकायेन तांचे पातक रडटात, जिणी बदलयतात आनी देवाक उलो मारतात. देखून देव नेबुकदनेझार रायाचें साम्राज्य नाश जावन पर्शियाच्या रायान तांचेर अधिकार सलेशन करता. आनी त्या पर्शियाच्या राया पैकी सिरोस म्हणलो राय इस्रायलितांचो मोग करता. तांचे कश्ट समजून घेवन तांकां पाटी इस्रायलाक वसोवंक आनी तांचे देवाळ आनी तांचें राज्य पुनर्निर्माण करूंक तांकां तो अवकाश दिता. इस्रायलितांक मोगाचें न्हू ही एक आध्यात्मीक संकेत सय जावन आसा. न्हयच भौतीक तरान वय संवसारी तें देवाळ बांदून हाडचें. तांणी तांच्या काळजांत देवा थंय नव्यान एक जिवें आनी पवित्र देवाळ जावचें. देवाक आमच्या आपल्या जिवितांत तांणी स्वागत करचो. आनी ह्या वेळार थंयसर आसले बॅबिलॉनांत आसलो एजरा. तो याजकी जावन आसलो, शास्त्री जावन आसलो, प्रवादी जावन आसलो. जेरेमिया प्रवादी मुखांतर देवान सांगलो तो प्रवाद तो स्विकार करता. देवूस आमकां सिरोस राया मारिफात आशिर्वाद घालता म्हूण तो जाणा जावन पाटी वता आसतना थंयसर नेहेमिया त्या गांवांत एक अधिकारी जावन आसलो, ग्रेस्ती जावन आसलो. रायाचेर ताका विशेश प्रभाव आसलो. राया तावनी भांगार रुपें जायते काणिक्यो घेवन तोय भायर सरता. सांगातास जायते जण मोगाच्यान भायर सरतात. आनी ह्या वेळार जायते इस्रायलीत थंयसर बॅबिलॉनांत जायते वर्सां रावल्या उपरांत तेंच्या परिस्थितीक ते होन्नोन येतात. बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, माट मंत्रां, जादू मंत्रां, भुताची पुजा आनी हेंच करूंक लागतात. ते तरी पाटी येवंक तयार नात. मात न्ही एजराक आनी नेहेमियाक जायते तरांचे कश्ट संकश्ट ते उत्पन्न करतात. आनी उपरांत थंयसर जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार थंयसर जेरुसलेमाचें देवाळ ते परतून पुनर्निर्माण करतना तांचे पागोर पुनर्निर्माण करतना भोंवतणी थोडो लोक आसलो. थोडे इस्रायलीच तेच हांकां अडखळ हाडटात. ते म्हणटात तुमी पुनर्निर्माण केल्ल्या बरी ना. तांकां निराश करून देदेस्पर करून पळयतात. तरी मोगाचें न्हू एजरा थीर रावता, नेहेमिया थीर रावता. ताच्या सांगता आसले थोडे इस्रायली थीर रावतात. मोगाचें न्हू आमी थिरासणेन वावरीचें पडटा. आमी आमची भावार्थी जिणी जियेतना 12 जाण मोगाचें न्हू हर तरान आमकां अडखळी हाडूंक प्रयत्न करतात.
जेसूच्या पळ्या मोगाच्यान अपोस्तल वय ते सुवार्ता प्रगट करूं येता आसतना तांकां तुमी जेसू पयल्यान म्हणटा संवसाराचेर आदारून वचनाकात तुका बुती दांडो चिरी पयशे आसपती कांयच नाका देवूच तुमकां वदाक संद दितलो आनी मात न्ही खंयच्याय घरा वचून रावशें जाल्यार एकच घर पुरो तुमकां उरलेलें देव वदाक संद दितलो आनी खंयच्याय घरात तुमकां स्वागत मेळना जाल्यार भायर वता आसतना तुमच्या पांयांची धूळ सयत फापडा ताचो अर्थ राग द्वेश येतांनी केल्लें वायट कितेंच तुमच्या मोतीन काळजान दवरनाकात कित्याक देवाच्या भुरग्यांनी स्वतंत्र आसाचे कोणेय तुमकां अडकळ हाडली तुमचें नांव पाड केलें अपमान केलें उडास दवरा देव आसा न्याय नीत करतलो लोक कितेंय सांगल्यार तुमी बदलनाका देवाचेर पत्तेनी विस्वास दवरून म्हाका तुमी जेजूय जियेलो अखेर पर्यंत बापान दिल्लें मिसांव जारी करता पर्यंत कोर्सार मोगाच्यान ताणें तिरासान सांबाळली आनी अकरेक म्हळें तेतेलेस्ताय संपतलें हांवें अखेर पर्यंत म्हजी तिरासान सांबाळली असलें भाग म्हाका तुका आमकां हरी एकल्यांक फोव जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया पपय सक्रामेंतान आमच्या काळजान देव सो जेजू आमकां ती तिरासान फोव करतलो आमेन. गीत नंबर C21 हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा आमकां सामिया तुका दिता स्वीकार कर आमकां किरकोळ काळजां आमची बापा अर्पिता वास्तुका लाभय कृपा तुझ्या भुरग्यांक आमकां भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजांनी समर्पणा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयस जादावा सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा देवा बापा तुझ्या परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ताच्या कुडी रक्तातय आमचो आत्म्याक नवें बळ दी आमच्या भावार्थांत अखेर पर्यंत तिरासाण सांबाळूंक आमकां फावो कर तुझ्या पुता जेसूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आमचे सवें आसो आमची काळजां आमी उंच उबारुया ती सर्वच प्रार्थना भारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्पर आमच्या पवित्र बापा सर पदवीदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी आमी तुका दिन वाचतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेतां देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतां सुदळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र सगळें तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यातें रचलाय त्याच पवित्र आत्म्यातें पवित्र करताय आनी तुज्या त्या पवित्र शेवटा पावयताय त्याच पवित्र आत्म्या धाडून ही आमची देणी हो उंडो आनी वायन पवित्र कर म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता जावन दी ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ह्या संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो समिया जेजून सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें मगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाता सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक तारण दिता. तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, जांचे खातीर आमी भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूत कर. भोव करून लियो आमच्या भगवंत बापाची, पिटर आमच्या गोळी बापाची, आनी ही भेटवणी करतले आम्हा समेस्तांची तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. शकी क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्या आनी त्या आमच्या भावा भयणीची तूं दया कर. आनी जांचो भावार तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा, अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, तुजे धर्मदूत आनी भक्त सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांड मेट्स, ह्या सुडीचे ते मार्तेर सांत ग्रेगरी, स्टॅनिस्लावस, अलोशियस आनी लुईस, ह्या समेस्त भक्तां बराबर सर्गींचे सूख जोडूंकी आमकां फावो कर. आनी थंयसर तुजे रस्ने बराबर आमी तुका सासणाक वाखाणूं फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताजे वतीशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजून आमकां शिकयल्या बरी एकामेका बोगसून बापाचें बोगसाणें जोडून आमी जेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरू अशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कितें आरज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळ्या माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची जी काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडली, ताचे रगत ताणें व्हरयलें आमकां सासणीक जिवीत मेळच्या. ह्या ताच्या दैवीक जिवीत जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समी तुवें म्हाका फावना, तुमच्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D13, D13. तूच म्हजो रसनार सौम्या, तूच म्हजो आदार, तूच म्हज्या काळजान सौम्या,
सदांच कर बिडा अरण्यान मना कावून पूर्वज मरण पावले उदर सर्गी देणे तुझे तांकां ते मानवले पूण तुझे संवसाराच्या जिवा पासो दिले तुका सेवतेल्या ते सस्ती जीव दिले मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय तुझ्या काळजांत म्हज्या काळजां सदांच राव सदांच राव तुजेरच पातयेणेन जियोंक जिवंक म्हाका तुजी कृपा दी कृपा दी. संवसाराच्या आकर्शणांत हांव न्हू आकर्षणात म्हाका तूं अलग कर मला कर अखेर पर्यंत अखेर पर्यंत सोसणीकायेन सोसणीकायेन म्हजो पावार्थ हांवें सांबाळूंक सांबाळूंक आनी माया मोगान जियोंक मोगान जियोंक. पवित्रपणान जियोंक पवित्रपणान जियोंक. म्हाका कृपा दी कृपा दी. अर्गां जेजू अर्गां जेजू. होगळाप जेजू होगळाप जेजू. जय जय जेजू जय जेजू प्रार्थोया सर्गींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी नवें बळ दिताय आमच्या अस्कतकायेक लागून परतून परतून आमी पडतांव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमच्या जिणयेच्या चालींत आमी बगीसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन भोव मोगाच्यान तुमी जाणांत ब्रेस्तारा दिसा सांजेर 4 वरार तावन हांगासर विशेष वस्तेची रेतेर जावन आसा सुडकेची रेतेर पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रेतेर आंतरी बऱ्या भलायकेची आनी मोगाच्यान देवाच्या उतरांच्या परगटणेची रेतेर दिस इज अ स्पेशल रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स बट इट इज इन कोंकणी ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरार सुरवात जाल्यार आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतली तुमी येया हेरां की आपण हाडा कोणा येवंक जायना तुमी घरांत तावन मोगाच्यान ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागा शनिवाराच्या दिसा एका दिसाचे रेतीर आसा सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत ह्या दिसांनी दसरा हॉलिडेज आसात सो ब्रिंग युअर यंगस्टर्स ब्रिंग युअर यूथ ब्रिंग एवरी वन अँड कम आमी भुरग्यां खातीर युवा जाणां खातीर विशेष मागणें चलयतले येवच्या शनिवाराच्या दिसा वय माथ्यार हात दवरून आमी भुरग्यांच्या वांजेर सरकार मागतले येया तुमी आनी उडासोरा ऑक्टोबर 1, 2, 3, 4 ऑक्टोबर 1 to 4 इज द Divine Call Center anniversary 22nd anniversary we have got very special prayer programs retreat programs of special deliverance and anointing मोगाच्यान सुके नाकात आनी हेरांक हापोवन हाडया आनी तशेंच खर्चा बाबतीन मोगाच्यान आमकां कांयच उणें पडनाशें तुमी मागा कोणाकी दिवंक मन आसल्यार तुमी ऑनलायनच दिवयेत आमचें ॲप आसा डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ताचे द्वारे या तुमी येवन ऑफिसांत ही दिवन वशेत तुमकां आमी आभारी जावन आसतले वसन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार हर एक घडी म्हज्या जिविताची सम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां संतोषाची सम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखा सम्या तुजो आदार मागता मोगाळ पुता सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.